मध्ये आमगे आमदार उल्हास केळकर तसंच जडपी बरेच नाईक विद्याधर अविनाश आणि जनरल सेक्रेटरी आमगेलो दीपक आणि सगळे आयिल्ले आमगेली महिला आणि प्रमोद कर. सो आयचो खरो एक खोशीचो एक दीस आसा हो. एक्चुली कितें आहा जेन्ना हांव पंचायती इलेक्शनाक बशिल्लो तेन्ना आमचे सगळे महिलांचे हांगा रावत तेंची सगळ्यांची एक मागणी आशिल्ली हांगा रस्तो करून दिवं. पण हांवें तांकां प्रॉमीस केल्लें हांव करतलोच आनी तो सगळो श्रेय वयता आमच्या आमदाराक. आनी आज उल्हासबाई लागून आयज हो रोड जालो. सो हांव ताका काळजांतल्यान हांव देव करता. 35 वर्ष जाली हो रोड जालो नाशिल्लो. आम्ही सांगले आमकां रोड करून दी म्हण तेणें आमकां करून दिलो. आमगेले उतराचे आभार. आज आम्ही नावेली मतदारसंघाच्या डोंगरी ह्या वाठारान आहा आमी आनी हांगासर ह्या कामाची सुरवात करपाक आमी सगळे जमल्या. आमच्या मदीं आहा दवर्ले जिल्हा पंचायत मेंबर परेश नायक, हांगासले ह्या वाठाराचे आमचे पंच डायनामीक लिडर आमचे दामू चव्हाण, आमचे विद्याधर आल्लेकर, अविनाश, कपिल, आमचे देसाई बाब, आमचे घनश्याम वैष्णव, आमचे बहाले आणि हांगा जमलेली सगळी आमची महिला, आमची अध्यक्ष आमची मयेकर, विशा मयेकर, हांगा जमलेली सगळी महिला आणि आमचो हांगासलो लिडर आमचो दिलीप चव्हाण यो वेलकम. आणि सगळे जमलेले आमचे भावांनो भयणांनो. तशेंच हांगासर खूब दिसांची मागणी आसली हो रोड जावपा जाय म्हणून. आनी हांगा एक प्रॉब्लेम कितें आसलें की रोड करपाक हांगासर मशीन वचनासलेलें. म्हणून आयज आमी हांगासर पेवर्स घालपाचें काम सुरू करता. त्याच प्रमाणे आमच्या हांगासर एक कपेल आहा, ते कपेलाचे थंय सुद्दां आमचे जॅकबीब रेजिडेन्सीन थंय काम आसा. थंय मशिनरी वचना म्हणून थंय आमी पेवर्स घालता. आनी लोकांची लॉंग पेंडींग आसलेली मागणी ही आज पूर्ण जाता. आमच्या ह्या वाठारांतल्या सगळ्या महिलांनी खूबदां आमकां सांगलेलें की तुमी हो रोड करना जाल्यार आमचे कडेन येवंकूच नाका म्हणून. सो आयज आमी हो रोड तुमकां करून दिता. आनी आमचो दामू सदांच फाटीं लागतालो की हें काम बेगीन जावपाक जाय आनी आयज तें जाता. आनी आमचे कॉन्ट्रॅक्टर हांगासर देसाय तेका काम पडला. आनी आमचे ह्या वेळाचे आमचे आल्फीड इंजिनियरी आसा तो बरें काम करून घेता. आनी तुमचें काम तुमी सगळ्यांनी उबे रावन बरें करून घेवचें अशें तुमचे कडेन मागता. आनी तुमची मागणी आमी पूर्ण करता. तुमी सदांच आमच्या बरोबर आसा आनी हेज्या फुडें आसतली. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे आमगे दामून पंचायत इलेक्शन जावचे पयलीं सांगलेलें की आमगे हे पेवर्स घालून दिता म्हणून. आनी तेणें ते पास जाले पण आतां ते सुरू करता. हांव थँक्यू म्हणटा आमगे उल्हास केळकारा आनी आमगे चामना आनी सगळे हिंगा हाजीर आसा तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. आज आमी तिच्या नावेली मतदारसंघाच्या डोंगरी जॅकबी रेजिडेन्सी ह्या कॉलनीन आसा आमी. आनी हांगासर खूब लोकांची मागणी आसली की हांगासर एक पेवर्स जाय आनी एक ब्युटिफिकेशन करपा खातीर. आनी आयज काम आमचें सुरू जाता. आमचे हांगासले स्थानीक पंच दामू चव्हाण आनी हांगासले कॉलनींतले सगळे रावपी हांगासर आयज उपस्थित आहा. आनी तेंच्यांनी जे डिमांड केलेलो की तें काम बेगीन जावपा खातीर आज तें सुरू जाता. चड करून हांव दामूचे ह्या वाड्याचे पंच तेकाय देव बरें करूं म्हणटा. आनी कॉलनींतल्या लोकांक तेंच्यांनी हें काम आमच्या नदरे मुखार हाडून दिलें. आनीकूय जर कितें कामां आसा जाल्यार तुमी अवश्य दामू कडेन ती आमकां दाखोवची. उरलेली कामां सुद्दां आमी करून दिवया. कारण आमकां लोकांनी निवडून दिल्या लोकांचे रस्तो लायट आनी ज्यो कितें गरजो आहा ती दिवपाक जाय. आमी एकदां निवडून दिले की सगळ्या लोकांचे आमी सगळे नावेलकाराची जी कितें कामां आसा ती आमकां भेदभाव न करता आमी काम सुरू केल्या. गेल्या 3.5 वर्सांक आमी कितलेशे करोडाची काम केलें. आतां अंडरग्रावंड केबलींग तुमचे जावपाचें आहा. त्याच प्रमाणे गॅस पायपलायन अंडरग्रावंड जावपाचें आहा. आनी तुमचे सगळे रोड जे डिगींग केल्या ते परतून सगळे हॉटमिक्स जातले. ह्या खातीर तुमी सगळ्यांनी जे पावसान खुबशे त्रास काडले जे डिगींग केल्लेले ह्या खातीर रस्ते सगळे मातशे डॅमेज जाल्लेले ते परतून सगळे रिपेर जातलेले. आनी तुमी सगळ्यांनी ह्या आमकां सहकार्य केले म्हणून सगळीं कामां करपाक शकली. आयज ह्या वेळार तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू सर. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.